नोवेनाचो तिसरो दीस. आयचो विशय जावन आसा कुटुंबांत आनी समाजांत गौरव आनी समाधान. तांच्या कुटुंबांत ती एक जावन आसात, तांच्या एक मना वरवीं कुटुंब ती करतात आनी देवाच्या खरण्यान कामां मुखार सरून व्हरतात. हे कुटुंबान तांच्या कुटुंबांत तांचे जबाबदार पाळन एक बरें कुटुंब आसा केल्यार तांचे वरवीं एक बरी समाज तशेंच एक बरें राष्ट्र आसा जातलें. तशेंच दादल्यान आनी स्त्रियेन आनी तांणी एकामेकां मोड दिवंक जाय, हेरांच्या गरजांक पावोवंक जाय आनी समाजान गरजे पंता आदार दिवंक जाय. आयचें त्या सवान जावन आसा देव आपणे. देवाच्या सतांत वावर करूंक याजक आनी धार्मीक भयणी गरज आसच्या ह्या काळार हर एका कुटुंबांनी देव आपणे लाबोवन दी आनी कोणाक देव आपणे लाभलां ती तांच्या आपणान ती रावून दीत म्हणून आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान मागया. तशेंच मोगाच्या न्हू आयचे मिसाचे बलिदान भेटोवचे याजक जावन आसात फादर जुलियस डिसोजा. हे बरोली इश्ट क्रायस्ट द किंग इगर्जींत वावर करून आसात. तशेंच आमकां ते इतल्या पयसतानांक आयल्यात. आमच्या चारी पिरगेच्या याजका तर्फेन आनी आमच्या कोंकणी लोकां तर्फेन तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तांच्या मिसांवान देव तांकां बरी भलायकी दिवन मागता. तशेंच आमी आतां तांकां ताळयांच्या आवाजान स्वागत करया. सगळी उबे रावन घेवया आमी प्रवेश गीत. गायन नंबर 70, हिम नंबर 70, संतोषाच्या ताळ्यान. संतोषाच्या ताळ्यान गोमधुर नादान गीत गावया सर्गी बापा व्हड आनंदान. लागी सरया मोगान पयस करून रुदान. धन्या देवाक आमच्या अभिनंदन. सोम्याचे नांव हसिया गांवान गांव गाजोवया. महिमा ताची नावडया. सोम्याचे नाव हसिया गांवान गांव गाजोवया. महिमा ताची नावडया. काळजांत वर्णिया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्यानो आज आमी एका कुटुंबा स्पिरितान सोम्याच्या जेवणांत वांटेली जावं हे एवकरिस्तेच्या वेदबवरी सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती आमी देवाची खुशी पाळून बरें विंसून आनी वायट सांडून क्रिस्ताक साक्ष दिवया म्हणलो संदेश दिता. आमी केदीस देवसराच्या बुलोवणेक काल जायनासतना सदांच देवाक विधेय जावन ताचे सांगाता जियोवंक आनी ताची खुशी करच्यांत जिवीत पळाबरीत करूंक गरजेची मजत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सगळीं म्हणया, हांव पातकी सोद पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून
हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बागेवून सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं करून सत्पदवेदाद देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा बरें तें सगळें तुजें तावन उपजता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मोतींत घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. पयलें वचप उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्परा देवान दादल्या उलो केलो आनी विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं बागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विंगडो आशिल्लो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केलें, तूं विंगडो आसाय म्हणून तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी संगतीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें
आनी हांवें तें केलें. सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हें तुवें कित्याक केलें? स्त्रियेन जाप दिली, सर्पान म्हाका फसयली आनी हांवें तें केलें. तो वळो देवान सर्पाक म्हळें, तुवें अशें केलें देखून सर्व जानवरां आनी मनजाती मदें तूं शिराप पडलेलो जावं. तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत दळो तूं खातलोय. तुजे आनी स्त्रिये मदें, तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानगाय हांव घालतलो आनी तिची संतत तुज्या मस्ताक चेंचतली आनी तूं तिचे कोटेक कंस मारतलोय. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा सवें आसा काकूळ, संपूर्ण सुटका ताचे थावनूच येता. सर्वेस्परात सवे आसा काकूळ, संपूर्ण सुटका ताचे थावनूच येता. पाताळा थावन सोमिया, हांव तुका बोब मारतां. सोमिया, आयक म्हजो ताळो, तुज्या नाकान चीत दिवन दीत म्हज्या खालत्या विनंतेच्या ताळयाक. सर्वेस्परा सवे आसा काकूळ, संपूर्ण सुटका ताचे थावनूच येता. तूं सोमिया जर खोटेपणा लेखशी, सोमिया तुज्या मुखार रावत कोण? तुज्या लागीं आसा देखून पातकांचें बोगसाणें, आमकां आसा तुजी भयाभक्त. सर्वेस्परा सवे आसा काकूळ, संपूर्ण सुटका ताचे थावनूच येता. म्हजो आत्मो सोमियाची वाट पळयनूच आसा, ताच्या उतराचेर म्हजो आत्मो भरवसून रावला. केन्ना फांतें जायत अशें म्हणून पर्यागार आशेवन आसता, त्या वरन चड म्हजो आत्मो म्हज्या धन्यांक आवडेवन आसा. सर्वेस्परा सवे आसा काकूळ, संपूर्ण सुटका ताचे थावनूच येता. ये इस्रायला, सोमियाची वाट पळयनूच राव, कित्याक ताच्या लागीं आसा काकूळ. संपूर्ण सुटका ताचे थावनूच लाभता. तोच इस्रायला तिच्या सर्व खोटेपणांतली सुडयतलो. सर्वेस्परा सवे आसा काकूळ, संपूर्ण सुटका ताचे थावनूच येता. सा पावलून कोरीतकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हांवें सतमानलें देखून हांव उलयलों. अशें पवित्र पुस्तकें बरयल्लें आसा त्या प्रमाणे भावार्थाचें देणें आसून आमी सतमानतांव देखून आमी उलयतांव. आनी जेजूक जिवंत उठयलेलो तोच देव आमकांय जेजू सेवेंत जिवंत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपले सदरे हुजीर व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. पळया, हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडलां. अशें देवाचे कृपेचो शिवोर चड आनी चड मनशांचेर देंवतना देवाचे महिमेक अर्गां स्तुती अदीक अदीक चडटली. ह्या पासत आमी दैर सांडिनाव. जरी आमचें बायलें सैम इल्लें इल्लें नाश जावन येता तरी आमचे भितरलें सैम जिवान बरोवन बरोवन येता. कित्याक आमचे वयर येता ते हळवायेचे आनी तात्कालीक सुदक कसली सर नातलेले अनंत सासणीक महिमेक आमकां तयार करतात. दोळ्यांक दिसता त्या वस्तूंचेर आमचें ध्यान मन दवरिनाव, पूण अदृश्य वस्तूंचेर. आमकां दिश्टी पडटा तें तात्कालीक, पूण दिश्टी पडना तें सदांकाळ बाळता तसलें. संवसारी आसा तें आमचें बिडार, म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तंबू मोडून गेलो जाल्यारय देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदलेलो सासणाचो निवास आमकां सर्गार तयार आसा म्हूण आमी जाणाव. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. दया करून सगळीं उबी रावया.
Alleluia, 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 Alleluia. आतांच ह्या संवसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालतले आनी म्हाका धरणीर ताणूस उबारलेल्या तेदना सर मनशां म्हजे थंय हांव वडतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. एकदां जेजू एका घरांत आयलो आनी नव्यान इतलो लोक थंय एकटवलो की जेवंक पर्यंत नजो जालें. हें आयकल्या उपरांत ताची सोयरी ताका धरून हाडूंक घेवन गेली, कित्याक ताची मोत उडल्या अशें ती म्हणटाली. जेरुसलेमांत देवून आयलेले धर्मशास्त्री जेजू विशीं अशें म्हणटाले, ताचेर बिलजुबल बसला आनी देंवचाराच्या प्रदाना उदेशी तो देंवचार काडटा. तांकां आपणा सरशीं आपूण जेजून वापारांनी तांकां सांगूंक लागलो, सैतान कसो सैतान भायर काडटलो. एक राज फांटोन आपणाचेरूच आड गेलें जाल्यार तें राज उबें उरो नजो, आनी एक घर फांटोन आपणाचेरूच आड गेलें जाल्यार तें घर उबें उरून नजो. तशें तर सैतान आपणाचेरूच झूज करूंक उठ्ठलो आनी फांटो जाल्यार ताचेर उबो रावन नजो, ताचो शेवट पावो. कोणाच्यान एका बोलशीत मनशाच्या घरांत भितर रिगून त्या बोलशिताक आदीं पयलो बांदल्या शिवाय ताचो माग लुटूंक जायना. ताका बांदतूच ती ताचें घर लुटूंक जाय. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, मनशाच्या पुतान दुवांक सगळीं पातकां भोगसतलीं. देव निंदा करीत त्यो लेगून, पूण पवित्र आत्म्याचेर आड देव निंदा करीत ताचेर केन्नाच भोगसणें मेळचें ना. तो सासणांक उरता तसल्या पातकाचो गुन्यांवकार जाता. मेल्लो आत्मो ताचेर बसला अशें ते म्हणटाले देखून हें ताणें सांगलें. ताची आवय आनी भाव भयण थंय पावलीं आनी भायर रावन तांणी ताका आपोवंक धाडलो. ताचेर भोंवतीन खूब लोक बसलेलो आसतना असो ताका निरोप दिलो, पळय तुजी आवय आनी तुजी भाव भयण भायर आसात आनी तुजे कडेन उलोवंक सोदतात. आनी ताणें तांकां असो पोतीपाल केलो, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपणा भोंवतीन बसलेल्यांचेर नदर भोंवडून ताणें म्हटलें, हीं आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. देवाची खुशी कोत्तात तोच म्हजो भाव आनी म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाल बाबणीनो, एका दिसा एक दादलो आपले बायलेचीं आंगोस्त्रां कापडां सुकोवंक घालतालो आनी त्या वेळार बिल्डिंगाच्या खाला दोग दादले आसले, ते ताचे मस्करी करूंक लागले. ते हांसोंक लागलो, पळय पळय
वो बायलेचीं कापणां सुकयता. त्या वेळार ह्या दादल्यान म्हटलें म्हाका कसलीच लॉज ना, हें काम करूंक म्हाका लॉज ना, बायलेचीं कापणां धुवन सुकोवंक घालूंक म्हाका लॉज ना, कित्याक हांव म्हजे बायलेचो मोग कोत्ता. वय म्हज्या मोगाल बाबयणीनो, आमच्या कुटुंबांत आमी हेंच पळोवंक जाय की घोव बायल एकूच जावंक आसा, तांची एकूच पदवी तांकां दिवंक जाय, एकूच स्थान आमी तांकां दिवंक जाय. अशें म्हणूंक जायना की दादलो व्हड आनी बायल सकयल आनी भुरगीं एकदम सकयल, अशें न्हय. आमी सगळीं म्हज्या मोगाल बाबयणीनो देवाचीं भुरगीं. देवान आपलेच रूप हे भाशेन आमकां सगल्यांक रचला. आनी देवान म्हज्या मोगाल बाबयणीनो बायलेक दादल्याच्या हाडांतलो काडून तिका रचला. तकलेचें न्हय, पांयांचें न्हय, पूण आपलें हाडां मदलें काडून ताणें बायलेक रचला. म्हणजे देव आमकां सांगूंक सोदता की अस्तरी आनी दादलो म्हज्या मोगाल बाबयणीनो दोगूय जावन आसा एकूच. आनी त्या पासत म्हज्या मोगाल बाबयणीनो आमी एकामेकाचो रेस्पेद करूंक जाय, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय, सगळेच एकेच भाशेन. एक बायल म्हजेशी येवन म्हाका म्हणूंक लागली, फादर म्हाजें प्रमोशन म्हाज्या बॉसान म्हाका दिवंक ना. कित्याक एक दादलो आसलो तो म्हणूंक सोदतालो की म्हजी बायल आसा, भुरगीं आसा, म्हाका हांवें घर घेतलां आनी ताचें म्हाका EMI भरूंक जाय. आनी त्या पासत म्हज्या बॉसान म्हाजें प्रमोशन काडून त्या दादल्याक दिलें. आनी हें जावन आसा चुकीचें. वय म्हज्या मोगाल बाबयणीनो, आयज समज हांवें तुमकां विचारलें की तुमकां जाय की सगल्यांनी एके भाशेन रावंक जाय, बायल घोव दादलो बायल आमी सगळीं वय म्हणटलीं. पूण अशें म्हज्या मोगाल बाबयणीनो आमच्या समाजान जायना, घडोना. जायतेच दादले जे कामाक वयतात ते आपले बायलेक आपल्याचें पाग सांगनात. बायलेक भीक मागचें पडटा, म्हाका थोडे पयशे दी म्हूण. आनी मागीर घडयेक दादलो विचारता, म्हाका हेचो हिशोब जाय. तूं कितें कोत्ता? तूं घरान बसून आसा, कांयच करिना. हें जावन आसा म्हज्या मोगाल बाबयणीनो चुकीचें. घोवाचें पाग म्हटल्यार बायलेचें पागूय. जें घोव जोडटा तें बायलेचेंय. बायल समज घरा कोणें काम करिना जाल्यार घराचें काम कोण कोत्तलो? त्याच परी म्हज्या मोगाल बाबयणीनो दादल्यान बायलेन हेंच विचार करूंक जाय. घडयेक आमी दोगूय कामाक वयता भायर जाल्यार घराचें काम आमी दोगांयनी पळोवंक जाय बाराबर. बायल रांदता जाल्यार घडयेक हांवें झाडू मारूंक जाय, हांवें घडये बासनां धुवंक जाय. अशें म्हज्या मोगाल बाबयणीन कुटुंबान केल्यार आमच्या कुटुंबान मोगान आमी जियेतलींत. जायते फावटी हांवें हें पळयलां, भुरग्याक जल्मांत हाडल्या उपरांत बाप वय चिंता म्हजें आनी कांयच काम ना. रातचें उठचें म्हणल्यार बायलेचें काम, भुरगो रडल्यार बायलेन पळोवंक जाय, भुरगो दुयेंत जाल्यार बायलेन पळोवंक जाय. आनी मागीर इस्कॉलाकूय व्हरोंक जाय जाल्यार फकत बायल वयता इस्कॉलांत. तर आयज म्हज्या मोगाल बाबयणीनो हो विशय आमी घेतल्या, तर आमी हांगाचो निचय करूंक जाय की फकत बायलेचें काम न्हय हें, पूण आमी दोगांयचें काम हें. आमी दोगांयनी बाराबर एकामेकाचो हात दिवंक जाय, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय आमी. आनी अशेंच केल्यार म्हज्या मोगाल बाबयणीनो आमचे मदें समाधान आसतलें. आयजचें पयलें वाचप म्हज्या मोगाल बाबयणीनो जें आमी आयकलां आदाम आनी इवाचें. देवान घोव बायलांक रचलो आनी मागीर देवान सांगलें की उमकें फळ खायनाका म्हूण. कोणें खायलें? आमी घडयेक म्हणटले की बायलेन पयलें खाल्लें. बायलेन खाल्लें या घोवान खाल्लें तें इम्पॉर्टंट ना. कोणें पयलें खाल्लें त्याची इम्पॉर्टन्स ना आमकां.
जेन्ना देव आदामाक दिसता तुवें कितें केलें रे, तेन्ना आदम कितें म्हणटा, बायलेन म्हाका फटयलो. अशेंच म्हज्या मोगाल बाबयणीनो, ह्या खातीर आयज पातक आमच्या संवसारांत आसा. जेन्ना आमी म्हज्या मोगाल बाबयणीनो दुसऱ्याक गुन्यांवकारी कोत्ता, दुसऱ्यांचेर आमी बोगलांत घालतात, आनी चड करून आमी जो वीक आसा ताचेर हें बोगलांत घालतात, तर म्हज्या मोगाल बाबयणीनो अशें केल्यार आमी पातक आदारतात. पातकूच आदारिना, पूण आमच्या कुटुंबांत आनीक दूख येता. तर आयज आमी हेंच निश्चय घेवंक जाय की देवान म्हाका मन दिलां आनी हें हांवें म्हजी तकली वापरूंक जाय. हांवें फकत देवाचें आयकोंक जाय. देवान आदमाक सांगलेलें की हें खायनाका, आनी आदमान खाल्लें. आनी मागीर तो म्हणटा की म्हाका म्हाज्या बायलेन म्हाका फटयलो. अशें जायना. आमी निश्चय घेवंक जाय, आमचें मन लावन देवाचे उतराचेर आमी म्हज्या मोगाल बाबयणीनो देवाक मान दिवंक जाय. आनी अशेंच केल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक पावतलेत. आमी एकामेकाचो म्हज्या मोगाल बाबयणीनो रेस्पेद दिवंक पावतलेत. देवान आमकां सांगलां म्हज्या मोगाल बाबयणीनो, जो मनीस दुसऱ्या पासत मरोंक तयार आसा, एका इश्टा पासत मरोंक तयार आसा जाल्यार त्याच्याहून चड मोग आनीक ना. त्याच परी घोवान केन्नाच भिवोवची गरज ना. आपले बायले पासत, आपल्या भुरग्यां पासत ताणें मरोंक तयार आसूंक जाय. हेंच म्हणोंक की म्हजी फामील, म्हजो कुटुंब जावन आसा चड म्हत्वाचो. त्याच परीन बायलेनी तशेंच चिंतूंक जाय की आमी एकामेका पासत मरोंक तयार आसूंक जाय. हें आमकां जेजू शिकयता. देर इज नो ग्रेटर लव देन यू गिव योर लायफ फॉर वन अनदर. तर म्हज्या मोगाल बाबयणीनो, आयज आमी ह्याच मिसाच्या बलिदानान सांत आंतोनी लागीं मागुया की आमकां हीच कृपा दिवंक की आमी अशें म्हणोंक जायना की दादलो हांव व्हड, म्हजी बायली म्हजेच भाशेन, म्हजीं भुरगीं म्हजेच भाशेन, आमी सगळीं जावन आसा एक, आमी सगळीं एक. अशें आमी चिंतल्यार म्हज्या मोगाल बाबयणीनो आमी एकामेकाक मदत दिवंक पावतलेत. आमी म्हज्या मोगाल बाबयणीनो एकामेकाचो मोग करूंक पावतलेत. आमी देवाचो मोग करूंक पावतलेत. आनी अशें आमी केल्यार म्हज्या मोगाल बाबयणीनो आयचो शुभ वर्तमान आमकां सांगता, जेजू आमकां सांगता, जो देवाची खुशी कोत्ता तोच जावन आसा म्हजी आवय, म्हजो भाव, म्हजी भयण. आनी अशें आमी केल्यार म्हज्या मोगाल बाबयणीनो आमी जावंक पावतलेत जेजूची आवय, जेजूचो भाव, जेजूची भयण. उबी रावया. सतमंतान देवाक, सतपद्वेता बापाक, स्वर्गानी प्रितिमेच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, जो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संबोल्लो, अंकवार मारयेंतावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सतपद्वेता देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एककार, पातकांचे मोगसोणें, भावार्थाची मागणी. आमी देवा मुखार आमची मागणी दवरुया. आतां आमची जबाब जावन आसा
बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेच्या वडिलांनी तांचे ताबेन आसल्या बावर्ती लोकांक सदांच तुजी खुशी करूंक आनी बरी जिणी जिवंक गरजेचो आदार आनी मार्गदर्शन दिवंक तांकां तुजे जाणवायेन आनी कृपेन बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी लोकांच्या गरजांक सदांच स्पंदन करूंक आनी सगळ्या राष्ट्रांत समाधानाचे न्यायनितीची वातावरण आसा करूंक वावरीसे तुजी कृपा दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या समेस्त क्रिस्तीक भावा भयणींचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या वावराचो पोळ तांकां दी. तांणी केल्ली कृषी पावसा विणे वा सडीत पावसा वरवीं वा हेर प्रकृती विकोपा वरवीं नाश जायनशें तुका तूं तांकां राख म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध कश्टांक अंतांत आजच्या पिडेन वळवळच्या बेजारायेन आजच्या समेस्त भावा भयणींनी तुजेर पातयणी दवरून जियेसें कर. तांकां तुजी सकत गटाय आनी बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जणांनी संवसारी संगतीक लब्ध नासतना तुज्या मोगान भरून सदांच तुजी खुशी सोदून वायट वडण्या आनी बुलोवण्या तावन पयस आसच्याक तूं तांकां तुजे कृपेन बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी जोमो जाल्ल्या आम्हा सर्वांक तुज्या बेसांवांनी बर. येवकारिस्ताच्या बळान बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून सदांच बऱ्याचो पोस कर. तुजी खुशी पाळच्याक आमकां दादोसकाय फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आतां आपआपल्यो गरजो सुम्या मुखार दवरया. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळ बापा, जे आमची मागणी आमच्या मनांत आमच्या काळजान आसात तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता जेजूचे नांवीन. आमेन. बेटवणे गीत गायन नंबर 31, हिम नंबर 31, उमरार तावन साळाक फुलता. साळक फुलता उदकांतले वयरे उडवता सुर्याच्या किरणान सोंपता रसनारा कापल्यान एकता काळीजे सोम्या मोजे उबी रावया. म्हज्या बाबणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या नाट्या पैसभेच्या आदेवा सर्वेस्वर मनान दिवं. बापा, तुजी भक्ती करून आमी तुका वोपतांव. त्या बलिदानाचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. ही बेटवणी तुका मानून आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडोवन हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता.
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोद पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकालीन सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या उलोवन शब्दा वरवीं तुवें सगलें रोचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंक वारमारीचे उदारीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मोन सोंसलें आनी मोन्नांचेर जोयत व्हरोन पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खोशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सोमेस भक्तां सांगातीन तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताल्यान आमी गायतांव. दरबाराचो सर्वेस्वर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय जय जय. बापा, खरोच तूं सगळे पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच खोशेन कोश्टमोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान ती शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरडाचे हे रगत पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूट पोर गोठुया. सोमी जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्याने तलो, जेजू नव्याने तलो. बापा, जेजूच्या मोन्नांचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास कोत्तांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सदवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्ली देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रोगाचो तलामा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा
ऑजवर्ल्ड आमच्या गोवली बापा आनी सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या बाबुणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आम्हा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये संगतीन बागी वंद्रोम दुतांक आनी सौरकालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगतांत तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता ओरवीं. त्या जेजू ओरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू तायन पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोदपोदवेदार बापा सुरवंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक. आमच्या सोडोडणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणोया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवटणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हटलाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमोणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमी एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण म्हज्या एका सुत्रान म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसाद गायन नंबर 48, हिम नंबर 48. ये सोमिया दयेन ये सोमिया. क्रिस्त शरीर सिर्फ क्रिस्ती लोगों के लिए है. अन्य धर्म के लोग कृपया करके अपना जगह पर बैठ के प्रार्थना कीजिए. होली कम्युनियन इज ओनली फॉर कैथलिक्स. सोमिया दयेने सोमिया म्हज्या काळजाच्या बिडारा.
शिवाय ना काय उपाय तुझा मोठा काळजा सोराय येसू मिया दयेन येसू मिया मोठ्या काळजाच्या बिडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा मोठा काळजा सोराय येकडी सैचे येऊ जायचे ना मोजा तुझे शिवाय सोम्या तुझे शिवाय ये घडी सैची जायचे ना मोजा तुझे शिवाय सोम्या तुझे शिवाय वर्क सोम्या येऊ मोजा काळजान वर्क सोम्या ये मोजा काळजान राव तू सोम्या मोजा या राव तू सोम्या मोजा या बिडारान ये सोमिया दयेन ये सोमिया मोजा काळजाच्या बिडारान तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा मोजा काळजा सोराय पातकाच्या जडाये आत्मो पुगार झाला तू नासताना सोम्या तू नासताना पातकाच्या जडाये आत्मो पुगार झाला तू नासताना सोम्या तू नासताना पातका मोजी काळ तुझे सेवेक म्हाका धाड पातका मोजी काढ तुझे सेवेक म्हाका धाड सेवेन तुझ्या हांवे बागी जावच्या सेवेन तुझ्या हांवे बागी जावच्या येसू मिया दयेन येसू मिया मोज्या काळजाच्या बिडारान तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा मोज्या काळजा सोराय प्रार्थुया मोगाळ बापा तुवें आमकां वाडल्याय त्या जेवणांक खान आमच्या पिडांक ओकोत ताचे वरवीं सोर पातकांतलीं आमकां सोडय आनी तुजे कुशे पोरमणे चलोवंक आमकां घोटाय दी हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोत पदवेदाद देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचोन याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार सांदनच्या मानाक नवेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमची जाव जावन आसतली तुज्या परजेची मागणी आयक धनिया आमची काकुळत कर तुझ्या परजेची मागणी आयक धनिया आमची काकुळत कर हे सांत अंतोनी मेल्ल्यांक तुवें जिवें केलय आतां मरणाच्या वडीर आशिल्ल्या खातीर आनी फुलगोत्रींतल्या आत्म्या खातीर जेजू कडेन माग तुझ्या परजेची मागणी आयक धनिया आमची काकुळत कर हे सांत अंतोनी सोर सुखींतले आमकां निवार आमच्या पाप साहेबा पासत आनी पवित्र सभे पासत जेजू कडेन माग तुझ्या परजेची मागणी आयक धनिया आमची काकुळत कर हे सांत अंतोनी पातका खातीर आमकां फावो केल्ल्या सोर आणवारांतले आमकां निवार तुझ्या परजेची मागणी आयक धनिया आमची काकुळत कर हे सांत अंतोनी देवसार तुका कामतात ताच्या सोर पासांतले आमकां निवार तुझ्या परजेची मागणी आयक धनिया आमची काकुळत कर हे सांत अंतोनी आत्म्याच्या आनी कुडीच्या पिड्यांतल्या आमकां निवार कुडी आत्म्याक भलायकी जोड दी तुझ्या परजेची मागणी आयक धनिया आमची काकुळत कर हे सांत अंतोनी पिडेस्तांक बरें कर आनी आत्म्या थंय ह्या कुडी तें कश्ट तेल्या सवासकाय दी
तुझ्या परजेची मागणी आयक धनी आमची काकूळट कर. हे सांत अंतोनी आतां पयणार आसल्यांक आनी परगांवांत आसल्यांक राख आनी आमच्या ओडण्याच्या उसांबळांतले आमकां निवार. तुझ्या परजेची मागणी आयक धनी आमची काकूळट कर. हे सांत अंतोनी बंदींत आसल्या खातीर माग आनी पथकाच्या बंदपासांतले आमकां सोडय. तुझ्या परजेची मागणी आयक धनी आमची काकूळट कर. हे सांत अंतोनी सुखी आत्म्यान आनी कुडीन आमी देवाची साकरी करच्या खातीर सोर जखम आमचे वयले निवार. तुझ्या परजेची मागणी आयक धनी आमची काकूळट कर. हे सांत अंतोनी भायर पडल्यो वस्तू तूं दाखोवन दिताय आमी सांडलेल्यो आत्म्याच्यो आनी कुडीच्यो वस्तू आमकां मेळशे कर. तुझ्या परजेची मागणी आयक धनी आमची काकूळट कर. हे सांत अंतोनी कुडी आत्म्याच्या सोर मोसान तूं आमकां राख. तुझ्या परजेची मागणी आयक धनी आमची काकूळट कर. हे सांत अंतोनी दुर्बळ्यांच्या आदारा आमच्या गरजांक तूं पाव दिसपडतें काम आनी दिसपडतो ग्रास आमकां जोडून दी. तुझ्या परजेची मागणी आयक धनी आमची काकूळट कर. हे सांत अंतोनी तुका इतलो वर्त केल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्घ दिताव आनी जिनियेंत आनी मरणांत आमी आदार सोदताव. तुझ्या परजेची मागणी आयक धनी आमची काकूळट कर. नव्यानाचे मागणे सकणा सांगता म्हणया म्हज्या काळजांत ताण नमान हे सांत अंतोनी हजार फावटी तुका नमान. तूं जावन आसाय विस्नार कलंगाण देव कुरपेचे जेजू आनी तुजे थंय तुज्या सेरापीक सांत फ्रांसिसाचो कल्तो आनी अजापाचो तूं बगे जावन आसाय. उगडास कर हे अजापांच्या संता आपल्या गरजांक तुका उलो मारल्या कोणाकच कुमोट आनी बुजवंत इन्कार करूं नये म्हणून उगडास कर. तूं कुरपेन ग्रेस्त आनी जेजू बाळकाचो मोगाळ इश्ट जाल्ल्या निमती तीर पातयेन दैत घेवन आनी तुजे मागणे निर्फळ जावचे ना म्हूण खंडीत जाणा जावन तुजो आदार हांव सोदतां. हे सांत अंतोनी अजापांच्या संता गरजेवंताच्या आदारा म्हाकाय तुजी कुमोग जाय. आमच्यो गरजो उसारया. देखून ह्या म्हज्या गरजेन म्हाका बुजय आनी इतल्या पातयेन हांवें मागचो उपकार म्हाका दी आनी तुजी पदवी संवसारांत दाखय. प्रार्थुया. हे सर पदवेदारा आनी सदांच जिवनच्या देवा भगवंत अंतोनीक तुवें तुज्या परजेक एक नवो वर्त प्रसंगदार आनी तिच्या गरजांनी बळवंत आनी आदार जावन दिलोय. क्रिस्तांव जिणेची वाट आमी समकतना ताच्या आदारान सर आणवरांतल्यान सुटशें आनी सर आमच्या परकेवणे वरवीं तुजी सासाय आमी भोगिशे आमकां फावो कर. आमच्या समयान जेजू क्रिस्ता मारिपत जो तुजे सवें जियेता आनी राज करता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान ससनाच्या ससनाक आमेन. वर्साचो धवो आयतार जुनाची 9 तारीख मिसां ह्या परी आसतली सांतनूरच्या मनाक हप्त्या मध्ये सकाळी 5:30 वरां इगर्जेंत 6:30 वरां मराठी 6:30 वरां इंग्लीश तशें सांजेर 5:30 वरां मराठी 6:30 वरां कोंकणी आनी 7:30 वरां इंग्लीश. तशेंच आयचे 9 तारीख जुनाची आतां 7:30 मीस बाकी उरला. असन ते येवच्या आयतारा फेस्त सांतनूरच्या मनाक मिसां ह्या परी आसतली सकाळी 5:30 वरां मराठी 6:30 वरां इंग्लीश 7:30 वरां कोंकणी 8:30 वरां फेस्ट मीस मराठींत 10:15 इंग्लीश मीस फेस्ट मीस 12 वरां तमीळ आनी 4 वरां मलयाळम. तुमी नोटीस बरोबर पळोवचे परतून. तशेंच 13 तारखेर ब्रेस्तारा पिडे सांगात एक मीस आसतलें 4 वरां तुज्या कम्युनिटीच्या कॉर्डिनेटर एडमिटर मेळून पिडे कम्युनिटी कडेन आसा जाल्यार तांकां येवचें. तशेंच कोपेलांत आज 9 वरां एक मीस आशिल्लें. तशेंच येवच्या आयतारा 6:30 वरां सांजेर मिसां आसचेना. जून 7 तारखेच्यान 16 तारखे म्हणसर आंटोनियन फेस्टा हे आमच्या हे नव्यान जाल्यार ऑर्गनायज करता. तांचे इंगड पुरा गेम्स हावजी टॅलंट कॉम्पिटिशन आसतलें. तुमी तांकां सहकार दिवचो आनी तुमकां कोणा नवें रेजिस्टर करून घाल्यार रेजिस्टर करचें. सांत अंतोनी कॉर्डली इन्वायटेड करता 20th एन्युअल प्रोसेशन हे आसतलें कारोडी विलेजांत तांचे नव्यान स्टार्ट जालें ते हे आसतलें 13 तारखेर सांजेर कारोडी विलेज 5:30 वरां पुरसांव आसतलो तुमकां सगळ्यांक आपोवन आसा. आनी
आमी इगरचे लोक सगळे थँक देव म्हणटात एक कोणे कुलार डोनेशन केला तांच्या फॅमिली खातीर आमी मागया तशेंच यशपी तांचे मणीचे बॉक्स कलेक्शन करतले काल आनी आज तुमी तांकां आदार दिवचो पयलो कुमगार घेता ते ह्या वर्सा स्टँडर्ड पळोवताना तांणी तांचे इगर्जेन वचून पोमा भरचें तशेंच पयलो कम्युनियन भुरग्यांक घेता तांकां येवच्या म्हयन्याच्या 23 तारखेर सकाळीं 6 वरांचेर मिटींग आसतलें पेरंट्सां सांगता तशेंच पयलो कॉन्फर्मेशन भुरग्यांक तांकां मिटींग आसतलें 23 तारखेर जून आसा 4:30 वरांचेर इगर्जेंत ताच्या उपरांत मीस आसतलें सर्तीक जाणवायक भायर नोटीस बोर्ड पळोवचो अल्ट्रा सर्वीस तांचें फर्स्ट मिटींग आसतलें तें आज आशिल्लें 6 वरांचेर डॉन बॉस्को कॉलेज कुर्ला ऑफर करता डिग्री प्रोग्राम तुमकां कोणाक 10वी आनी 12वी जालें जाल्यार डिग्रीचे की तुमकां डिटेल जाल्यार भायर नोटीस बोर्ड पळया तशें फ्रांसीस झेवियर इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट ताचे कोर्स आनी आसात भायर तुमी नोटीस बोर्ड पळया डोनेशन कलेक्शन गेल्या हप्त्यांत इगर्जेंत 40 आनी 5,418 रुपये मंगळारा 4 तारीख 16,230 आनी 7 रुपये तशेंच संडे खोपेलांत 2 तारखेर 30 आनी 3,080 आनी 4 रुपये बॉक्स कलेक्शन जाल्लें 18,917 रुपये भगवंत कुर्सा जाल्लें कलेक्शन 60 आनी 3,650 रुपये तुमी तुमचे उदार म्हणून दाखयला तुमकां देव बरें करूं म्हणटात देव बरें करूं निमाणें गायन ताळे उबान उर्बेन गावया हे स्क्रीनार आसा पळोवन गावचें ताळे उबान उर्बेन गावया मोगा परमी देवाक नावाडया पावो केल्या आमकां सांतान दोनी सकट ताळयो पेटून गितां गावया ताळे उबान उर्बेन गावया मोगा परमी देवाक नावाडया पावो केल्या आमकां सांतान दोनी सकट ताळयो पेटून गितां गावया मनशापण सांबाळ शांतीपण जोडले देवा मोगान पेटून प्राचीत आदारले देवाक मेसवालो दैवीक तेण्यानी सोबलोय मोगा संदेश प्रसार करूंक सदांच वावुरलोय ताळे उबान उर्बेन गावया मोगा परमी देवाक नावाडया पावो केल्या आमकां सांतान दोनी सकट ताळयो पेटून गितां गावया सकट ताळयो पेटून गितां गावया सकट ताळयो पेटून गितां गावया मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिया संत कुसाचे कृपेन निवड आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन